कस्टमराचो फीडबॅक बरो आसलो। बॅक टू बॅक आमकां कस्टमर आसले, स्पेशल एक कितें तरी सरप्राईज म्हणना। सो हे सगळे प्रॉब्लेम आतां सॉल्व जातले। कितें पण घेवपाचें आमी थंय वचचें, कांयच खबर ना अशें सरिता म्हणून। पळय म्हाका फ्रांसीस कितले पयशे दिता। जालें फायनली, तुमकां सगळें ब्लॉगान दिसलें आसतलें सरिताचें। आनी हे पळय बॉक्स। हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग। सो फ्रेंड्स, एक 4 दीस तरी कांयच शूट करूं नासलें आमी, कित्याक तर आमी बिजी आसली। क्रिसमस सीजन आसलो आनी सलोनान बरीच बिजी आसली, म्हळ्यार कस्टमराचो फीडबॅक बरो आसलो। बॅक टू बॅक आमकां कस्टमर आसले आनी बरो गेलो, सगळें बरें जालें। कित्याक म्हाज्या वांगडा आसले म्हजे स्टाफ, पूजा तुमकां लास्ट टायम सांगलेलें तें, आनी अपर्णय आसले। सो दोनी इवनिंग मॉर्निंग सेशन तिगाय आसताली। एक एकदां हांव मातशें भायर आसतालें, बारीक बारीक बुकिंग्स आसले म्हाका, पूण चड थंय शूट करूं ना। मातशें फायनल लूक तुमकां शॉर्ट्स बीन दिसता आसतलें। ओके, तें जालें आनी क्रिसमस जालें आनी आतां 2 दीस मातशें आमी रिलॅक्स आसा। आतां परत बुकींग स्टार्ट जातली। जानेवारीनूय आसा खूब क्रिस्टियन वेडिंग्स बीन आसा, हिंदू वेडिंग चड आसना जानेवारीन, लास्ट एंडाक मागीर आसतली। सो आयज फ्रेंड्स व्लॉग स्टार्ट करया म्हटलो, आनी आयज एक मातसो स्पेशल एक कितें तरी सरप्राईज म्हणना, एक कितें तरी बरें परचेज करपाक वयता। सो तुमकां तें फुडें दिसतलें, खूब गरज आसा त्या वस्तीची। म्हाका तुमकां पळयतकूर कळटलें, तुमी म्हाका अग्री जातली, हय म्हणटली गरज आसा। कित्याक हें म्हाजें चॅनल पळय चलता न्हू, तें चलपाक मातशें डिफिकल्टी जाता। कित्याक शूट करप, एडिटींग करप, एकच पिसा वयल्यान जाता, तो म्हणल्यार आयफोन। जसा विशाखाय बी एडिटींग करता, अपर्णाय करता, सो तांकांय बी ते प्रॉब्लम जाता, मेमरी पावना जावं केन्नाय प्रॉब्लम जाता, म्हाका शूट करपाकूय व्हरचो पडटा। सो हे सगळे प्रॉब्लम आतां सॉल्व जातले। आनी वयतलें हांव परवरी, मागीर सरिता आनी फ्रांसीस मेळटली म्हाका, तेंच्या वांगडाच वचून आमी तें पळोवपाचें आसा। कितें तर तुमकां तेंचे ब्लॉगान दिसतलें। आनी भर जालें आफ्टरनून, हे पळय अपर्णा शूट करताले। हाय। आनी हे पळय पूजान, हाय पूजा आहे। पूजान म्हजे हेअर सद्या आयन केले आनी आमी जाले 3 म्हयने प्लॅन करता म्हाजें स्मूथनींग करपाचें। आनी म्हाजें स्मूथनींग करतलें पूजा, पूण टायम म्हाकाच मेळना। करया म्हणटा पूण तेन्ना म्हाका बुकींग आसता, करया म्हणटा कस्टमर्स आसता, अशें करून आतां एंड जावपाक येयलें हें वर्स। पूण आमी आतां सामको ठाम निर्णय किया है, आतां आमी करतली 2 दिसां भितर। कित्याक म्हाका करूंक जाय आसलें, हांव रावलें 2 वर्सां ग्रोथ जालो म्हजो, इतल्याच उरला तो। मुद्दम ब्रेक दिलो, कित्याक परत कॅमिकल ट्रिटमेंटूय बरें न्हू। कोणीय म्हाका विचारपाक येयल्यार हांव सांगता, कलर केले, कॅमिकल ट्रिटमेंट एक केलो जाल्यार दुसरो करपाक मातसो गॅप दिया। कित्याक स्कॅल्प पिड्यार जाता, हेअर डॅमेज जाता, हेअर लॉस जाता, डॅन्ड्रफ जाता, आनी तें म्हाकाय बी जाल्लें आसा। बट तें मॅनेज करचें पडटा, बरो कॅर घेवचें पडटा, हेअर स्पा करचो पडटा, तुमकां तें ब्ला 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 सगळें म्हज्या शॉर्ट्सान बी दिसलें आसतलें पयलीं। सो तें चालू आसा, एक करता, बट स्मूथनींग करतलें। चलो तर फ्रेंड्स, आतां आमी लंच ब्रेक, तेवूय जेवतले, आमी वयता आनी मागीर रेडी जातलें। हांव रेडी जावन हांगा येतलें आनी मागीर आमी भायर सरतलीं, मागीर तुमकां थंय दाखयता। आमी पावली परवरी, मदीं शॉपार गेले, हांव तुमकां दाखोवत ना, मातशी हरी आशिल्ली। सो शॉपार गेले, बेगीन रेडी जालें, भायर सरले आनी पावत येयल्या सरितागेर। थंयच्यान मागीर आमी भायर सरतलीं, कितें पण घेवपाचें आहा न्हू, थंय वयतलीं, थंय मागीर दाखयतलीं। आतां एकदां वयर गेलें म्हणजे टायम मेळचें ना। बायक खेळटा, बायक धरता, च्या पितली आनी ते आमी गजाली मारली म्हळ्यार आमी शूट करपा ना, डायरेक्ट थंय आमी वयतलीं थंय। बाबा कर, बाबा हाय कर, बाबा माझी बाबा हाय कर। मुझे स्लॉट कितना मिलेगा? 2 स्लॉट्स, 16 एक आएगा और 16 और एक 16 रेट म्हाका कांय खबर ना, आमकां कांयच खबर ना अशें सरिता म्हणटा। खरेंच खबर ना। आनी एवरी टायम म्हाजें कितें आसा तेन्ना फ्रांसीसूच पळयता, फोनाचेर तशेंच जालें, आतां लॅपटॉप पळयता आनी ताकाच ती खबर आसा, आमी तेजेर सोडला। फोनूय ताका यूज करपाक कळटा गो, पळोवया लास्ट कितें जाता नांव। ओके, सो फ्रेंड्स फायनली जालें,
फ्रांसिसान सगळे केले थंय कितें रिक्वायरमेंट आसलेले तेणेन खंय गो तांच्या स्टाफान केला मगो स्टाफान तो प्रोसेसींग केला पण ताणें चूज केलें Choosing कितें जाय बी. नाका मागीर सॉफ्टवेअर बीन आमकां आयडिया ना ताणें सगळें विचारून GB खंयची TB खंयची टी सगळें TB पयलें बी. फायनली जालें आतां बिलींग Call. करपा वयता मागीर दाखयता तुमकां फायनल अ बिग थँक्यू बिग थँक्यू कित्याक कितले जाय? बिग कित्याक कित्याक सगळ्यांक खबर आहा त्यान रिजन सांगपाक अरे, ना अरे. सरिता तुका स्मॉल थँक्यू हा थँक्यू हय स्मॉल अरे राव अरे देवा राव म्हाका यादूच ना पळय म्हाका फ्रांसीस कितले पयशे दिता टिप्स आनी टिप्स टिप्स सो फ्रेंड्स पावले आमी शॉपार आनी टायम जाला 9:30 आनी लॅपटॉप पावलो आनी जालें फायनली तुमकां सगळें ब्लॉगान दिसलें आसतलें सरिताचें आनी पळय बॉक्स जस्ट दवरला मातशें तें ओपन करता आनी मातशें दाखयता तुमकांय बीन आनी मागीर घरा वयता म्हाका फाल्यां सकाळीं बुकींग आसा सो म्हाका सगळें बॅग बीन घेवन वचोंक जाय कित्याक परत सकाळीं हांगा येवप पॉसिबल जावचें ना 5:30 भायर सरोंक जाय ओके सो दाखयता तुमकां बरी जाल्यार टू व्हिलरीन गेली म्हणून पावली नाल्यार अशें ट्रॅफीक ते चिंतूनच आमी टू व्हिलरच घेवन गेली कित्याक वयतना मागीर तेंच्या गाडयेन वचपाचें आसलें न्हू आनी भुरग्यांक व्हरूं ना तांकां व्हरपाचें असली व्हरूं ना तांकां व्हेली जाल्यार गाडयेन वयचें पडटलें आनी पावचें नासतलें व्हेली खूब गर्दी खूब सामकी आतां आनी कितें तरी डायवर्जन केला बंद केला स्टाफ कोण ना सद्या काडटा कित्याक सकाळीं फाल्यां बुकिंगेक वयतली मागीर टायम ना सो फ्रेंड्स फायनली जालो आनी बाकीचें कितें करपा तें फाल्यां करतली फाल्यां म्हटल्यार परत तें सगळें इन्स्टॉलेशन करपाक फ्रेंड्सा कडेनूच वयतलें हांव आतां जस्ट हांवें ऑन केला आनी दिसलें तुमकांय बीन असो आसा खूब तेंप हें आशिल्लें म्हजी वीश म्हळ्यार लॅपटॉप घेवपाचें कित्याक गरजे खातीर खूब नीड आशिल्ली फायनली तें जालें थँक्यू सो मच सगळ्यांक थँक्यू म्हळ्यार फ्रेंड्साक थँक्यू म्हणलेंच हांवें बट तुमकांय बी थँक्यू कित्याक तुमचो बी तितून खूब व्हडलो हात आसा म्हळ्यार म्हाका बीन इतले तुमी लायक करता म्हज्या चॅनलाक सपोर्ट करता म्हणून इतलें फुडें फुडें सरपाचें मागीर इन्स्पिरेशन मेळटा सो थँक्यू सो मच आमी फुडल्या विडियोन मेळया फाल्यां म्हाका बुकिंगांय आसा न्ही तेका लागून बेगीन वचपाक जाय घरा आतां सो हो व्लॉग हांगाच एंड करता मेळया आमी फुडल्या विडियोन तितले म्हणसर बाय